Subvarta, Mark, Avaswar 12, Vol 38-44. तेदवा आपले शिकवणेन जेजू तांकां सांगा लागलो, शस्त्रांची सत्राय घेया, पांयांक गोळ नेसून भोवंक, पेटे सालान सक्टांचो सलाम जोडूंक, सिनागोग सभेन मुखली बसका आनी जेवणा पंक्तीर पयले जागे सोदूंक तांकां बारीस खुशी. लांब लांब मागणी करून ते वेदवीचे घरां गिळटात. तांकां मेळटली कठीण शेस्त. उपरांत जेजू देवाळाच्या काजाना समकार बसून आसता लोक दन पेटेन दुडू घालतलो ते पळोवन आसलो. साबार ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू घालतले. तितल्यार एक दुर्बोळी विधव स्त्री थंय आसली. तिणें तांब्याचे 2 पयशे काणीक घाले. तवळ आपल्या शिसांक सरशी आपोवन जेजू म्हळें, हांव तुमकां सांगतां, हें विधवेन घाल्लें. कित्याक हेरा सक्टांनी आपले ग्रेस्तकायेन भरून उरलेल्यांतले घाले, पूण हिणें आपले दुर्बळकायेचे कितें आसलें तें पुरा आपल्या पोटाची पोड सुतांतू घाली. नियाळ दुबळीकायेंतली खरी ग्रेस्तकाय हांव दुबळो वा दुबळी म्हणून हेरांतावन घेवच्यान वा हेरांतावन आशेवच्यान ना, बगार म्हजे लागीं आसा तें हेरांतय वांटून घेवच्यान आटापलां. हेरांतावन घेवच्याक इतलेंच मेळ्ळी मीत ना, कित्याक आपणा लागीं कितलें आसल्यारी हांव आनिकी दुबळो म्हणलो मनोभाव चड आनी चड घेवंक प्रेरण दिता, पूण आपणा लागीं आसल्या थोड्यांतले हेरां संगी वांटचो मनोभाव जर आमचो करून घेतल्यार निजाकी देवा मुखार आमी ग्रेस्त.